सरकार तुमच्या आदारी, प्रशासन तुमच्या आदारी आणि आता रिपोर्टर तुमच्या आदारी जाला। काणकोण तालुक्याच्या लोलये कोळे पंचायतच्या एरियेक माशे म्हणटा ती, हांगा रस्त्याच्या सायडीच्यान गटाराचें स्वरूप आयिल्लें, हांगा भरपूर उदक आनी प्लास्टीक साठिल्लें आनी ताका लागून हांगा मलेरिया, डेंगू सारखे रोग जावपाची परिस्थिती निर्माण जाल्ली। जेन्ना आमी इन गोवाचेर न्यूज हायलायट करून केलो ताजो पावरफूल इम्पॅक्ट पडलो आनी अधिकाऱ्यांक खंय तरी जाग आयली आनी 16 वरां भितर हांगचें हें उदक जें आसा तें सायडीक समुद्राक लावन दिलें गेलें। खरें म्हणटा जाल्यार अधिकारी जे कामगार आसात, जे सुपरवायझर आसात आनी ऑफिसान बसचे परस प्रत्येक कडेन फिल्डाचेर भोंवपाची गरज आसा, कारण खूब कडेन रिपोर्टर पावता अशेंच म्हणना। ताका लागून तुमी जर सगळे कडेन तुमची एरिया चॅक करत जाल्यार असली परिस्थिती येना। पूण जेन्ना न्यूज जाता तेन्ना खंय तरी प्रशासन जागे येता। ताका लागून न्यूजाक इन गोवाक लोकांनी थँक्यू म्हणलां आनी त्याच बरोबर लोकांनी सरकारा कडेन मागलां की न्यूजाचेर येवपाची वाट पळयनाकात, तुमचे जे अधिकारी आसात, जे कोण सुपरवायझर आसात तांकां फिल्डार धाडात आनी चॅक करात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।